सुरुवातीक आम्ही गीत घेऊया A16. पावलार पाऊल मारून वाटो चलूया, देवा दर्शन घेऊन जेरुसलेमाक या. पावलार पाऊल मारून वाटो चलूया, देवा दर्शन घेऊन जेरुसलेमाक या. जेरुसले शार देवा गोस्तीचे, ताकाच आमी थंय मेळून बसपाचे. पावलार पाऊल मारून वाटो चलूया, देवा दर्शन घेऊन जेरुसलेमाक या. देव बरोदीस तुमकां सगळ्यांक. तुमकां मोगाळ भाव भयणीनो, ह्या वेळार आमकां आमी देवाचें आदीन करुया आनी मागुया एकामेका पासून. आदी करून जी आमची भाव भयणां कश्टा दुखान पिडेन वळवळांत आसात तांकां बरी सावध आनी भलायकी. तशेंच मागुया जे आयज आपल्या काजाराचो आनी जल्माचो दीस संभ्रमतात आनी काजाराची तयारी करतात तांकां देवाचो आशिर्वाद आनी आदार. मागुया शांती पासत आमच्या देशाच्या सरकारान आनी हेर देशाच्या सरकारांनी शांती पासत पावलां उचलूंक तांकां पवित्र आत्म्याची कृपा आनी बळ मागुया. मागुया जांणी आपल्या पासत मागोवंक सांगलां आनी जांकां आमच्या मागण्यांची गरज आसा त्या सगळ्यांक आमी देवाचें आदीन करुया. आयज किरीत इमेज बेडयता फादर चौरापा हेच्या आत्म्या पासत देवान ताका सासणाचें सूख फावो करचें म्हूण मागुया. तशेंच आयज आमचो डिकन स्टीफन राज सांजे 5:30 वाजता आपले याज्ञिकी पण समरता. याज्ञिक ऑर्डिनेशन आसा आयज, तर मागुया देवान ताका आपल्या पवित्र आत्म्यान भरून आपल्या पुता भाशेन एक बरो याज्ञिक कसो तो सर्गीच्या राजाचो वावर फुडें व्हरूंक ताका पवित्र आत्म्याची कृपा आनी बळ मागुया. आयचे मीस फ्रांसीस लोबो हेच्या आत्म्याक मीस दिता. सिस्टर मेरी लोबो आनी फॅमिली मागुया आमच्या भावाक देवान ताका सासणाचें सूख फावो करचें म्हूण. तशेंच मोगाळ भाव भयणीनो, तुमच्या सगळ्यांच्या नांवान सिस्टर मेरीक माय मोगाचो येवकार दिता. वॉर्म वेलकम सिस्टर फॉर द हॉलिडेज. मागुया तिच्या इंतेसार पासून. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सवे आसूं. म्हाका भाव भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपान आमी आयकतले कशे तरेन पवित्र सभेचे वडील बार्नाबास आनी सिलासाक एंटिओक, सिसिलिया ह्या वेगवेगळ्या शहरांनी धाडटात. खेरीत तांकां पवित्र सभेच्या नेम कायद्या विशीं जाणीव करून, आनी तो नेम कायदो म्हळ्यार एकवटान आनी मोगान जिवंक आनी हे जेजूचे शीस खेरीत नवे पोरचेक नवे पवित्र सभेक मोगान आनी एकवटान जिवंक आमंत्रण करतात आनी त्याच बरोबर तांकां प्रोत्साहन दितात. आयच्या शुभवर्तमान जेजू तीच आज्ञा आपल्या शिसांक दिता न्हू. पयले सोतेर तो म्हणटा एक खरो इश्ट म्हळ्यार जो आपल्या इश्टा पासत जीव दिता न्हू. आनी जेजून तें आमकां दाखयलें. खरो इश्ट म्हळ्यार कितें, क्रुसाच्या पोलंगार तो आमचे पासत मरोन आपलो मोग ताणें आमकां उक्तो केलो निस्वार्थीपणान, कितेंच मागिनासतना. आनी तेंच जावन आसा खरें नातें, तें रिलेशनशीप आमी म्हणटा, एक संबंद. खरो मोग म्हळ्यार ताणें दाखयलें आनी म्हणून आपल्या शिसांक ताणें आपयलें, जसो हांवें तुमचो मोग केला तसोच तुमी एकामेकाचो करात. मोग जावन आसा बुनयाद आमच्या जिविताची न्हू. जेन्ना नेम कायदे म्हणटा 10 मानामेंत, 10 मानामेंत हे मोगारूच स्थिरायलेले आसात ना. पयले 3 देवाच्या मोगा विशीं आनी दुसरे 7 जे आसात ते पेल्याच्या मोगा विशीं. आनी म्हणून जेजू म्हणटा देवाचो मोग आनी पेल्याचो मोग, त्याच्या भायर आनी दुसरें ना, त्याच्या भायर आनी जिवीतूच ना. आनी म्हणून आमी जेन्ना मोग करता तो मोग बिनस्वार्थी जाय, त्यागी मोग. आनी जेजून तें दाखयलें. तर ह्या मिसांत वांटो घेतना मागुया जेजू लागीं ती कृपा, ताचे भाशेन आमी हेरांक, आमच्या भावा भयणीक
आमच्या समाजांतल्या वेगवेगळ्या तरेच्या लोकांक निस्वार्थीपणान तांचो मोग करूंक आनी तांचे पासत वावरूंक, तांचे पासत निस्वार्थीपणान वावरूंक आनी तांकां सोम्याशी हाडूंक, ताची वळख दिवंक। आनी हे आमी करतना आमच्या उतरां आनी जिवितां आनी कर्ण्यार बी जेन्ना करता आमी खरो मोग दाखोवंक फुडें सरता। तर ह्याच देण्या पासत आमी ह्या मिसांत आमकां जण एकल्या पासत मागुया। जेन्ना जेन्ना आमी सोम्याचो मोग करूंक ना, पेल्याचो मोग करूंक ना त्या पासत आनी आमच्या वैयक्तीक पातका पासत आमी दूख धरुया आनी सगळीं म्हणुया, सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान सारून वायट करून बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्या। हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध। ह्या पासत भाग्यवान सदांच संकार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता। सोर पदवेदार देव आमची काकूत करून आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो। आमेन। सोम्या काकूत कर, सोम्या काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोम्या काकूत कर। सोम्या काकूत कर। प्रार्थुया। सर्वेस्परा, पास्काच्या गुटांनी वांटो घेतलेल्या सोंपता तसले आमचे जिवीत जावचें कर। अशें संतोशान आमी संभ्रमताव ते निरंतरी बळान आमकां राखून आनी सोडू म्हूण आमी मागता। आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजभर चलयता सासणाच्या सासणाक। धर्मदूताच्या इतिहासाले वाचून आपणा मदल्या थोड्या मनशाक विंचून काडून आनी पावलू आनी बार्नाबास सांगाती अंतियोकाक हाडून धर्मदूताच्या आनी जाणट्यांनी आख्खे पवित्र सभे बराबर थाराव घेतलो। जुदास आड नांवान बार्नाबास आनी सिलास हांकां तांणी विंचून काडले। हे भाव मदे म्हत्वाचे मनीस असले। तांचे कडेन ही चीट तांणी व्हरून धाडली। धर्मदूत आनी जाणटे तुमचे भाव अंतियोकांत, सिरियेंत आनी सिलिसियांत विदेशा मदली आमची भाव भयण जाल्ल्यान तांकां नमान करतात। आमच्या मदल्या थोड्या भावांनी आपले शिकवणेन तुमकां घुसपायली आनी तुमची मनां उंचाबळ केली म्हूण आमी आयकलां। अशें करून तांकां आमची कसलीच रजा नासली। देखून आमी एक सभा आपयली आनी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवा खातीर आपलो जीव संकटांत घालूंक पाटी सरूंक नात त्या आमच्या भावमोगाच्या बार्नाबासा आनी पावलू बराबर आमच्या मदल्या थोड्यांक विंचून काडून तुमचेशी धाडून आमी सगळ्यांनी थारायले। म्हणटच हांचे बराबर जुदासाक आनी सिलासाक आमी तुमचेशी धाडटा। हे चिटीर आमी बरयला तेच ते तुमकां तोंडान सांगतले। ह्या गरजेच्या कायद्या भायर आनी कसलेच वजन तुमचेर घालिना जावं पवित्र आत्म्यान आनी आमी थारायले। पुंड्या देवाक भेटोवंक कश्टांतले जेवण आनी जेवूंची न्हय, रगत आनी गोमटी पिळून मारलेले मनजातीचे मांस खावचे न्हय, खोजाटपण पयस करचे। ह्या वस्तूंक पाठ केल्यार तुमी बरे जिवीत जियेतल्यात नमान। ते भायर सरून अंतियोकाक गेले आनी हांगा भावार्थ्यांची सगळी सभा आपोवन तांणी ती चीट दिली। सभेन ती चीट वाचली आनी हे चिटी वरवीं आपणाक घडाय मेळ्ळी म्हूण खुशाल जाली। सर्वेस्पुराचे उतर हे देवाचे व्हड उपकार। जबाब परसा मध्ये धनिया तुका वाखान तेल्याव, सा मध्ये धनिया तुका वाखान तेल्याव। म्हजे काळीज तयार जाला देवा,
होय मुझे काळीज तयार असा. तुझ्या मानाक गायन करतलो, स्तोत गिता रचतलो. आत्म्या मुझ्या जागोचा, किन्नरी सितारा जायता जागी. फांत्यांक करता जागे. जबाब पर्सामध्ये धनिया तुका वाखांतल्या. पर्सामध्ये धनिया तुका वाखांतलो. राष्ट्रामध्ये तुझे कीर्तन करतलो. कित्याक मळबा इतलो उंच तुझो मोग. कुप्पापर्यंत चढता तुझे विश्वासीपण. उंच मळबावयर तुझे दर्शन दी देवा. सगळे पृथ्वीमेर फांकय तुझी महिमा. जबाब पर्सामध्ये धनिया तुका वाखांतलो. उद्गार Resor best. जेसू म्हणता, हांव तुमकां इश्ट म्हणटा. कित्याक म्हज्या बापा कडचें हांवें आयकलां, तितलें हांवें तुमकां शिकयलां. Vespera, Resor Vespera. Joy, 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 joy. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. आणि तुमच्या आत्म्या सवे असो. जुआ प्रमाणे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सौम्य. अध्याय 15 ओळी 12 ते 17. जेजून आपल्या शिसांक म्हणले, म्हजी आज्ञा ही, हांवें तुमचो मोग केला तसोच तुमी एकामेकाचो करात. कोण जर आपल्या इश्टा पासत आपलो जीव दितलो, ताचे परस व्हडलो मोग ना. हांव फरमायता ते तुमी करशात जाल्यार तुमी म्हजे इश्ट. ह्या फुडें हांव तुमकां चाकर मानचो ना, कित्याक आपलो दोनी कितें करता ते चाकर नकळो. पूण हांव तुमकां इश्ट म्हणटा, कित्याक म्हज्या बापा कडचें हांवें आयकलां, तितलेंय हांवें तुमकां कळयलां. तुमी म्हाका वेचून काडूंक ना, पूण हांवें तुमकां वेचून काडल्यात. आनी ह्या पासत तुमकां नेमल्यात की तुमी वयचे आनी फळां दिवची, तोखतात तसलीं फळां. अशें म्हजे नांवी बापा कडेन तुमी मागतात तितलेय तो तुमकां दितलो. ही म्हजी आज्ञा तुमकां, एकामेकाचो मोग करात. सोमयाचे शुभ वर्तमान. वाकाणे तुका ख्रिस्त. C18. यादले कुंडो समर्पित, आमचे मना समर्पुया. आत्मे कुंडो तयार करता, काळजां आमची तयार करूया. यादलेक दाकारच भेटयता, आमी आमची भेटूया. दारोग तोखून दिता, पियोंक आमी आयती जावया. सर्गी जेवण तयार जातलें, भोगतान मारून लागीं सरया. क्रिस्ता रगत पियोंक जातलें, आमच्या ओतम्यांक दादोस करया. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सरपदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावन मागात. आपल्या मनात आनी महिमेक सवेच्छा प्रसन्न जावन ही दानां पवित्र कर. आमी भेटयता ते आत्मीक बलिदान मानून घे. तुका सदां ओपलेले दान जावंक निर्मी क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. आणि तुमच्या आत्म्या सवे असो. तुमची काळजां उबारात. आमी ती सर्वेस्परात आयोबात. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवास दिवया. वयशा आमी करूंक फावो. सर्वेस्पराक सर्वकाली आमी तुका वाखाणूंक फावो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो.
पण अधिक करून ह्या उत्तम काळार तुजे महिमेची अधिक वाढत्या दबाज्यान आमी कीर्ती करची, कित्याक क्रिस्त जालो आमची पास्काची बली. कुर्सार आपल्या बलिदाना वरवीं आदल्या यत्नाक ताणें संपूर्ण न्याय दिली आनी आमची सोडवण करूंक आपुणूच तुज्या हातांत ओपून दिवन तो खरो यादीक खरी वेदी आनी बलिदानाचो मेंढरो म्हूण ताणें दाखोवन दिले. देखून पास्काच्या संतसाच्या नादार सगळो लोक सगळो संवसार उल्हासता तुजे मुखार. तशेंच सर्गीच्यो सर पदव्यो आनी देवदूतांचो दरबार तुजे वाखाणीचें गीत सांगाता थांबून आसतना गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर देव, सर्ग आनी संसार भला तुज्या वैभवान. होसाना उत्सर्गी, सर्वेस्वराचे नावे येता तो सुभागी. होसाना उत्सर्गी. सर्वेस्परा खरो सुपवीत तूं सगळ्या पवित्रपणाची चड. देखून दवा बरी तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही दानां पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. कश्ट मरण सोसूंक कुशीन तो पराधीन जालो तेन्ना ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वाचून तो मोडलो आनी आपल्या आशिसांक दिलो म्हणून. हो तुमी सोमेज घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासून समोर पोवची. तेच बरी जेवण जातच ताणें कास घेतली, तुका दिन वाचून ती आपल्या आशिसांक दिली म्हणून. तुमी सोमेस घेयात आनी हांतले पियात, ही म्हज्या रक्ताची कास. नव्या आनी सासणीक कराराचे रगत पातकांचे मोक्ष नेमेच्याक तुमचे पासून आनी साबारा पासून ते वारवतले. हे म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो फूट दुसरो. सोमिया आमी उंडो खाता आनी काशींतलें पियेता, तितले पावटी तूं परत येवचो तुजें मरण परगट्टा. देखून सर्वेस्परा सोम्या जेजूच्या मरणाच्या आनी पुनर्जीवनपणाच्या उगडासाक आमी तुका जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची कास भेटयता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्या देखून आमी तुका दिन वाचता. क्रिस्ताचे कुडीन आनी रक्तान वांटो घेतलेल्या आमकां पवित्र आत्म्याक एकठांय कर म्हूण आमी खालतेकायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुज्या पवित्र सभेचो उल्हास कर. अशें लिव आमच्या भाग्यवान बापा आनी डेरीक आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या संस्कारांनी घेतलेल्या बरोबर तिका प्रितीमोगान संपूर्ण कर. फ्रांसीस लोबो आनी फादर चौरापा तुज्या सेवकांचो उगडास कर. ह्या संवसारांतली तुजेशी तुवें तांकां आपोवन व्हेलाय. तुज्या पुताच्या मरणाचे ते वांटेली जाले, तशेंच ताच्या पुनर्जीवनपणाचे ते वांटेली जावं. तशेंच पुनर्जीवनपणाच्या भरवशान अंतरेकून गेल्ल्यान त्या सगळ्या आमच्या भाव भयणींचो उगडास कर आनी तुजे काकुळदीन अंतरलेल्या समेस्तांक तुज्या मुखामळाचो प्रकाश करून फावो कर. आम्हा समेस्तांची काकूळ कर म्हूण आमी मागता. अशें भाग्यवंत मुखार मरे देवाचे मायेन सांगाती, भाग्यवान जुजयतेचो पती, भाग्यवान धर्मदूतांनी सर्वकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या संता भक्ता बरोबर सासणाच्या जिवितांत आमकां वांटो दी आनी तांच्या संगता तुका वाखाणच्या आनी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. ताचे वरवीं आनी ताच्या सांगाता आनी ताचे थाय पवित्र आत्म्याच्या एकवटान देवा स्वपदवेदार बापा सर्व मान आनी महिमा तुका सासणाच्या सासणाक. देवाच्या उतराची शिकवण घेवन आनी आमच्या सोडवणाराच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेले प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया.
आमच्या बापा सर्गेंच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज्य येवं, तुझी कुशी स्वर्गात जाता तशी संसारात जावं. आमचो दिसपट गिरायक आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता जशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताणे पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परासुर वायटांतली आमकां निवार. दया करून या जिवितात सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरंदरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक हर वर्षान अंतरपलेले आमकां तुजे उदार काकळोतीन सरपातकांतली सुटय आनी सराकांतांतली वाटय. कित्याक राजवडी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूताक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमाणे तिका शांती दी आनी तुज तिका एकवटान सांबाळ. तुजो चेत आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासना. आमेन. सोम्याची शांती सदा काळ तुमचे सोबे आसूं. तुमच्या आत्म्या सभे आसूं. आमी एकमेकाक जेजूची शांती देवया. देवाचे शेडे संसाराचे पाप काडलेले आमची काकूत कर. देवाचे शेडे संसाराचे पाप काडलेले आमची काकूत कर. देवाचे शेडे संसाराचे पाप काडलेले आमकां शांती दी. पळयात ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्या ती सगळी सुबाकी. सौम्या तुवें म्हज्या घरान येवंक म्हाका फावना, पूण एक उतर मात उलय आनी म्हज्या आत्म्याक भलायकी मेळटली. D8. दुर्लभ जेजू मोगाल उदर, कितलो मोवाड दिसता आमचो. आमचे सरशी दीस रात रावता, आमकां सामान चलयता. ताजे बोगर हेर कोण आसा, सोपोन प्रिती कोतलो. आपलो सांगात आमकां दिता. आमेन. वांटो देवीक मोगाचो, आपलो सांगात आमकां दिता. वांटो देवीक मोगाचो. प्रार्थूया. सर्वेस्परा, तुझ्या पुतान आपणाच्या उगडासा करून फरमायला. ह्या पवित्र गुटाची देणी आमी शेवल्यात. ती आमचो प्रतिमोग वाडो म्हूण आमी खालतेपणी मागता.
क्रिस्त आमच्या सोम्या मुरबी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं तुमच्या आत्म्या सवे आसूं. आनी सोर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतेन तुमकां धाडटा. देवाचे वड उपकार. काळजाचे सुच्या दोपट्या मोगान पेटलोल्या कन्या कुरपेच्या कोटी फुलाच्या पेटोय काडी सामचे मोगान तुझ्या पेटोय काडी सामचे मोगान तुझ्या